सो आमच्या म्हापसा एडवोकेट्स फोरमान काल जनरल बॉडी घेतिल्ली टू डिस्कस एंड डिसायड कितें करचें फुडें, कारण गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आयिल्लें की आमचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स जे आसा ते शिफ्ट करतले म्हणून फ्रॉम म्हापसा टू पणजी. सो आमच्या जनरल बॉडीन डिसायड केलें की आमी पयलो प्रयत्न आमच्या लोकल MLA आनी आजूबाजूचे नॉर्थांतले जे सगळे MLAs आसा तांकां मेळचे आनी तांकां अप्रायज करचें की कशी सिच्युएशन जर अशें जायत जाल्यार कितें जातलें, की कशें सगळ्या जे रावासी आसा फ्रॉम वाळपय टू पेडणे तालुका इन्क्लुडींग बार्देज आनी सगळे तांकां सगळ्यांक फर्स्ट अपिलाक पणजे वचचें पडटलें. नवीन एडवोकेट काडचो पडत किंवा तोच एडवोकेट वचत जाल्यार खर्च वाडटलो. सो हे सगळे प्रश्न आनी हार्डशीपची जावपाची लोकांक ते तांकां समजून सांगलें आमी. आनी आज सकाळीं आमी MLA मायकल लोबो, MLA डिलायला लोबो आनी MLA जोशवाक मेळ्ळे पयलीं आनी तांकांय सगळें समजावून सांगलें की कशे त्रास जातले जनरल पब्लिकाक जर हें डिसिजन ऑफ शिफ्टींग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स टू पणजी इज नॉट रिवोक्ड एट दीस मोमेंट. आनी आमकां मायकल लोबो बरोबर आमचें डिस्कशन की अवेलेबिलिटी ऑफ लँड, आमचो जो एक्झिस्टींग कॉम्प्लेक्स आसा ताज्या फाटल्यान मोर दॅन 1000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा. सो थंय जर नवीन कन्स्ट्रक्शन केलें आनी तातूंत जर मल्टी लेवल पार्किंग केलें आनी कोर्ट्सांक जर प्रॉपर एक 7-8 मजली बिल्डींग बांदली जाल्यार सगळ्यांक सविस्तर जातलें. इवन पार्किंग कंजेशन जें आसा तें सुद्दां वतलें फ्रॉम दॅट एरिया जर प्रॉपर मल्टी लेवल पार्किंग करत जाल्यार. सो तो ही वॉज ऑफ द ओपिनियन आनी ताणें आमकां सांगलें की GSIDC कडेन सद्या फंड्स आसा म्हणून आनी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जर अप्रूव जायत तसोच फ्रॉम द गव्हर्मेंट्स एंड जाल्यार इट कॅन बी टेकन अप म्हणून. मागीर आमी जोशवाक मेळ्ळे आनी ताच्या बरोबर सगळें डिस्कशन केलें. ताणें एकदम आमकां हेल्प केली आनी ताणें सांगलें आपण CMA कडेन उलयता आनी डिस्कस करून तुमकां परत सांगता म्हणून. सो ताणें CMA बरोबर उलयलें, डिस्कशन केलें आनी ताकाय अप्रायज केलें की कितें सिच्युएशन आसा आनी कशें हार्डशिप्स कॉमन मॅनाक जातले ते ताका समजावून सांगलें. आनी CMAन ग्रेशियसली अग्री केलां अशी आमकां इन्फॉर्मेशन जोशवान दिली की हें डिसिजन जें आसा ऑफ शिफ्टींग डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स टू मेर्सेस सद्या तें स्थगीत केलां आनी शिफ्ट जावची ना फॉर एटलिस्ट अ पिरियड ऑफ 1 year म्हणून. आनी इन द मीन टायम आमी तें प्रपोजल फॉर इरेक्टींग बिल्डींग बिहायंड द एक्झिस्टींग स्ट्रक्चर फॉलो अप करतले. सो एक बरी गजाल जावन आयली. सो त्या कारणान आमकां मागीर दुसरे कडेन वचचें पडलें ना. दुसऱ्या MLAक मेळपाचें आशिल्लें जें ठरलेलें एज आमकां रिलीफ CMAच्या थ्रू मेळ्ळ्या म्हणून कन्वे जाली. हीच गोश्ट आमकां एडवोकेट जनरलानूय कन्वे केल्या की CM हॅज अग्रीड टू रिकॉल दॅट डिसिजन. सो एक बरी गोश्ट जाल्या, रिजॉल्व जाला इशू म्हणून वी आर हॅपी. आनी आमची इतलीच मागणी आसा CMA कडल्यान की आमचो इंडिपेंडंट जर थंय बिल्डींग बांदत इन द कमींग 1-2 years जाल्यार एकदम सविस्तर जातलें सगळ्यांक. लोकांकूय बरें पडटलें, म्हापशांतलें ट्रॅफीक कंजेशनूय वतलें. सो अशें घडलां आज.